मार्गरेट क्रिस्तांव शेगुणांत देखी बरी जावन आसली. तिच्या वैयक्तीक भागेवंतपणान, बऱ्या नडत्यान, खालतेपणान आनी शाणेपणान रायांचेर आनी सरदारांचेर ती प्रभाव घालूंक शकताली. इंग्लंडाच्या आनी रोमाच्या पवित्र सभांच्या रिती रिवाजांनी एकवट हाडच्या खातीर महासभांनी वांटो घेताली. तिच्या उदारपणा वरवीं जायते इगर्ज्यो आनी मठ स्थापीत जाल्यो. इंग्लंडांत गुलाम जावन आशिल्ल्या जर्मनीच्या जायत्या लोकांक तिच्या मध्यस्थपणा वरवीं सुटका लाभली. मार्गरेट जायतीं वरां मागण्यांन तशें दुर्बळ्यांचे आनी निर्गतिकांचे सेवेंत खर्चिताली. तिच्या 8 जाण भुरग्यां पैकी 2 पूत माटवाशी जाले. हेर तेगांनी एकल्या उपरांत आनेकल्यान जानवायेन आनी बरेपणान आपल्या देशाची राजवटकी चलयली. हांचे पैकी डेव्हिड मोडलो सांत जावंक पावलो. तिची धूव सान मेटिल्डा इंग्लंडाच्या राय हेनरी पयल्या लागीं लग्न जाल्ली. 1093 इस्वेच्या नोव्हेंबर 16 तारखेर मार्गरेट मरण पावली. पापा इनोसेंट चवथ्यान 1250 इस्वेंत तिका सांत म्हूण पासारलें. ती स्कॉटलंडाची पात्रोन जावन आसा.